दीपोत्सवाक तुमचं सगळ्यांचं स्वागत असा. 25 डिसेंबर एव्हरी इयर गुड गव्हर्नन्स डे म्हणून सेंट्रल गव्हर्नमेंटातल्यान आमी प्रोग्राम सेलिब्रेट करता. सेलिब्रेट द बर्थ एनिवर्सरी ऑफ भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी. चड टायम घेनासतना हांव म्हाका सिद्धेश श्रीपाद नायका कडेन कितें दोन उतरां उलोवचें. नमस्कार. आजच्या या अटल स्मृती दिनाच्या कार्यक्रमाक पूर्वसंध्येक आमच्या बरोबर हाजीर आशिल्ले आमचे माननीय प्रदेशाध्यक्ष श्री दामू नाईक, तसेच राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट अणावडे, आमचे आमदार संकल्प आमोणकर आणि जिल्हा पंचायत सदस्य गौरी कामत, तसेच बाकी सगळे सिनियर लीडर्स, कार्यकर्ते, माता बंधू आणि भगिनीनो, आज आम्ही हांगा फक्त एक महान नेत्याची आठवण काडपाक जमना, तर तांचे कार्य, तांचे ह्या देशाच्या प्रती तांणी जे काम केल्लें आसा अशें भारतरत्न अटल बिहारी वाजपेयी हांकां नमन करपाक जमला. अटल बिहारी वाजपेयी हे फक्त एक राजकारणी नाशिल्ले, तर ह्या संपूर्ण देशाक फुडें व्हरपाचें एक ध्येय, एक नवें राष्ट्र निर्माणाचें काम जाणी चालू केलें अशें एक व्यक्तिमत्व आशिल्लें. आमी जेन्ना म्हणटात की एक बरें राष्ट्र निर्माण जावपाक जाय आनी तें राष्ट्र निर्माण जावपाक एक कणखर नेतृत्व जाय पडटा, आनी तें कणखर नेतृत्व जें आसा तें आमकां अटलजीन दिलें. जनसंघ ते भाजप हो जो प्रवास आसा तो अटलजींचो त्याग, तांची निश्ठा हाचे प्रतीक आसा. आणि हें सगळें करता आसतना म्हाका अशें दिसता की कार्यकर्तो, भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो जो आसा तांकां खंय तरी एक मार्गदर्शक, म्हणजे तांचें जीवन हें कार्यकर्त्याक लागून एक मार्गदर्शन आसा. एक कार्यकर्तो कसो आसचो भारतीय जनता पक्षाचो हे त्यांच्या जिवना कडेन पळोवन आमकां कळटा. अटलजींनी केन्नाच आपल्या आयडियोलॉजी कडेन तडजोड केली ना. ते खुबशीं वर्सां ऑपोजिशनान रावले आनी ते ऑपोजिशनान बसले, पूण खंय आपली जी विचारधारा आसा ताजे कडेन केन्नाच कॉम्प्रोमायज करूं ना. ताणें विरोधकांचो सन्मान केलो, पूण जेन्ना देश हिताचो प्रश्न आयलो, देश हिताचे मुद्दे आयले, तेन्ना तांणी देशा बरोबर रावन देश हिताचो विचार केलो. आणि हे सगळें करता आसतना म्हाका अशें दिसता की आज अटलजींची बर्थ एनिवर्सरी फाल्यां आसा आनी तांचे विचार जे आसा ते आमी प्रत्येक कार्यकर्त्याच्या मनान रुजोवपाक जाय. आणि हे सगळें आमी फुडें व्हरता आसतना आमकां अटलजी शिकोवन गेले की कार्यकर्तो जो आसा तो भारतीय जनता पक्षाचो आधारस्तंभ आसा. पदां येतली आनी वतली, पूण कार्यकर्ता म्हणून निश्ठा जी आसा ती निश्ठा तशीच कायम उरपाक जाय. आणि ताकाच लागून आज हांव सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन विनंती करता की आमी एक प्रण घेवया की भारतरत्न अटलजींचे विचार जे आसा ते प्रत्येक घराघरांनी आमकां पावोवपाक जाय. आणि ज्या तरेन तांणी हो देश चलयला, तातूंत पोखरण न्युक्लियर टेस्ट आसात, तांचेर इंटरनॅशनली खूब दबाव आयलो, पूण देश हिता खातीर, देशाक फुडें व्हरपा खातीर आनी आमचो भारत देश कसो सामर्थ्यवान आसा हें ताणें त्या टायमार प्रूव करून दिलें. फुडें वचून कितलींशींच विकास कामां, आज आमी गोल्डन क्वाड्रँगल म्हणटात, गोल्डन क्वाड्रँगल हो प्रोजेक्ट जो आसा ह्या प्रत्येक देशाच्या काना कोपऱ्यान रोड नेटवर्क जो आसा तो तांणी पावयल्लो आसा. प्रधानमंत्री ग्राम सडक योजना आसा, प्रधानमंत्री ग्राम सडक योजना जी आसा ती तांच्या काळान सुरवात जाली. प्रत्येक गांवागांवांत रस्ते पावले आणि खऱ्या अर्थान अंत्योदय तत्वाचेर जेन्ना भारतीय जनता पक्ष काम करता जेन्ना आमी म्हणटात ते जर खरें पळोवपाक मेळ्ळें जाल्यार तांच्या काळान पळोवपाक मेळ्ळें. आणि आज तांणी ही पायाभरणी जी केल्ली आसा ते काम फुडें व्हरता आसतना आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हे त्याच विचारधारेचेर चलतात आणि आज आमचो देश जो आसा
तो ते फुडें व्हरतात. हे सगळें करता आसतना हांव इतलेंच म्हणटा की आज अटलजीन आमकां शिकयलें जशें की कार्यकर्तो हो भारतीय जनता पक्षाचो आधार आसा आनी आमी सगळ्यांनी तांचे विचार घराघरांनी पावोवपाक जाय. आज इतलो आमी प्रण घेवया आणि आज तांकां परत एकदां मनांतल्यान याद करुया आणि भारतीय जनता पक्ष हो अधिक मजबूत करपाच्या दिशेन आमी ताका घेवन या इतलें सांगता आणि म्हजी 2 वर्सां सोंपयता. भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की धन्यवाद. आता मागता आमच्या लागीं गोवा राज्य मंत्री सर संकल्प आमोणकर. आमच्यामध्ये उपस्थित असलेले आमचे भारतीय जनता पार्टीचे गोवा राज्याचे अध्यक्ष तसेच आतले फातोडेचे आमदार श्री दामू नाईक, तसेच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे आदले अध्यक्ष राज्यसभेचे खासदार सर सदानंद शेठ धनावडे, आमचे झेडपी मेंबर बाब सिद्धेश नाईक, गौरी कामत आणि तसेच हांगा जमलेले सगळे आमचे युवा मोर्चाचे बाकीचे भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते. आयज खूब खुशी भोगता जे आमी आमचो लीड श्री अटल बिहारी वाजपेयीचे जन्मदिन म्हणजे फाल्यां तेजो वाडदिवस तेज्या निमतान आयज आमी सगळे हांगा जमिल्लेले आसा. चड ना उलयता सिद्धेश बाबान तेजे बाबतींत सगळे उलयलेलो आसा, बट मेन म्हणटा ते आमकां याद करतना आमच्या प्रायम मिनिस्टरान जो मेन त्या टायमाचेर जेन्ना तर प्रधानमंत्री जाले भारतीय जनता पार्टीचे फर्स्ट प्रायम मिनिस्टर म्हणून ते जाले आनी ताणें फर्स्ट जो हातीन जी कामां घेतली ती आमची रस्त्यांची नॅशनल हायवेज आनी जे गांवांनी रस्ते करपाक लागले. आयज आमी तेन्ना जी परंपरा सुरू जाल्लेली जी अटल बिहारी वाजपेयीन सुरू केल्ली ती आयज पर्यंत आमी पळयता आख्ख्या देशा भितर जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आयज जे डेव्हलपमेंट जाल्लेलें आसा आनी तेज्या फाटल्यान आमचे सद्याचे प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी जे इन्फ्रास्ट्रक्चरा भितर एक रेव्होल्युशन तयार केल्लें आसा ते इंडिया भितर. त्याच प्रमाणे आयज जेन्ना पोखरण जालें तेज्या बाबतींत सिद्धेशान उलयलें आसा त्या टायमाचेर कारगील वॉर जालें आनी तेन्ना सुद्दां आमच्या प्रायम मिनिस्टर रेड प्रायम मिनिस्टर श्री अटल बिहारी वाजपेयी तुजे भितर तेन्ना पाकिस्तानान डिफीट करून तांकां भायर धांवून जें तेन्ना कार्य केल्लेलें आसा तें आमी कोणूच विसरूंक शकना. सो अशे खुबशे याद करूंक शकता आमी. आनी आयज एद्या व्हडल्या महान नेत्याच्या वाडदिवसाच्या निमतान आमी हांगा सगळे जमिल्लेले आसा. तांकां थोडीशी आमी हें करपाक लागून आनी तेज्या लागून आयज आमी सगळे जाण आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हांगा जमिल्लेले आसा. तेज्या लागून आमी सगळे जाण ताका फुलां घालून तांकां आमी तुमचे समर्थन करता. देव बरें. धन्यवाद. आता मागता आमच्या लागीं आमचे खासदार श्री शेठ सदानंद शेठ धनावडे. श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी यांचोय फाल्यां 100रावो जन्मदीन आणि त्या निमित्तान त्या पूर्व संध्येक आज आमी सगळे अटल सेतूच्या ह्या पुला सकयल आमी सगळे हांगा आमचो दिपोत्सव साजरो करतात. देशभरा भितर आज एक सगळ्या शहरा भितर सगळ्या मतदारसंघा भितर श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी हांचे दिपोत्सव करप अशें थारलां. त्या प्रमाण गोंया भितर आमच्या दोनूय कार्यालयां भितर म्हापसा आनी मडगांव आनी तशेंच आज आमी हांगा पणजे करतात. अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या संदर्भात सांगप प्रत्येकाक खबर आसा. तरी पण भारतीय जनता पार्टीचे पहिले प्रधानमंत्री म्हणून ज्यांचें नाव येता ते आमचे अटल बिहारी वाजपेयी. 1996 ते पहिले प्रधानमंत्री जाले, 13 दिसांचे प्रधानमंत्री जाले, 98 13 म्हयन्याचे प्रधानमंत्री जाले आणि 99 भितर तांच्यांनी पूर्ण कार्यकाल तांच्यांनी पूर्ण केलो. आणि ज्या तरेन भारतीय जनता पार्टीची स्थापना म्हणजे जे संस्थापक अध्यक्ष 1980 ते अध्यक्षय जाले आणि भारतीय जनता पार्टी 2000 वयल्यान आज देशा भितरली सगळ्यात व्हडली पार्टी, जगातली सगळ्यात व्हडली ह्या ह्या जाता हे आमी पळयतात. अटल बिहारी वाजपेयी हे एक वेगळ्या पद्धतीचे नेतृत्व आशिल्लें आणि हे सगळें करता आसतना तांच्यांनी NDA म्हणून ज्या वेळाचेर सगळे नॅशनल डेमोक्रेटीक अलायन्स सगळ्या वेगवेगळ्या पार्टीच्या लोकांक बरोबर कशें घेवन वचप आणि सत्ता कशी चलोवप हे बऱ्या तरेचें ज्वलंत उदाहरण त्या वेळाचेर अटल बिहारी वाजपेयी हांच्यांनी ह्या जगा समोर दाखोवन दिल्लें आसा. आणि म्हणून आमी पळयतात की ज्या वेळाचेर आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी त्यांच्यानी ज्या वेळाचेर ह्या देशाचें नेतृत्व स्विकारलें आणि त्यानंतर लगेच त्यांच्यानी ठरयलें की 25 डिसेंबर अटल बिहारी वाजपेयींचो जन्मदीन हो गुड गव्हर्नन्स म्हणून आमी मनोवप अशें ठरयलें.
कारण सरकार कशें चलोवप आनी गव्हर्नन्स हे कशें आसपाक शकता हे खरोखरच अटल बिहारी वाजपेयीन आपल्या कार्यकालान दाखोवन दिल्लें आसा. आज आमी पळयतात की ज्या वेळाचेर कारगिल युद्ध जालें आनी कारगिल ज्या वेळाचेर युद्ध जालें अशा वेळाचेर इंटरनॅशनल रिलेशन कशें मेंटेन करप, आमचे शेजारची राष्ट्रां जीं आसात हांचे कडेन संबंध कशे दवरप हे जर कोणी केलें आसत जाल्यार तें आज अटल बिहारी वाजपेयीन तेन्ना केलें. आनी तेंचें कार्य जें आसा तें फुडें व्हरपाचें काम आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे करत आसात. आनी त्यामुळे ज्यांची आठवण प्रत्येक कार्यकर्त्याक आसा, ज्यांच्यांनी कवी आसत, बऱ्या तरेचे उलोवपी आसत आनी बऱ्या तरेचे मार्गदर्शक आनी अशा पद्दतीन करता आसतना एक बरो एडमिनिस्ट्रेटर म्हणजे एखाद्या विशयाचेर तडजोड न करता एखादो विशय जर पटलो नसत जाल्यार तातूंतल्यान त्या विशयाचेर बिंदास्तपणे एखादें डिसिजन घेवप हे जर कोणा कडल्यान शिकले आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचे अटल बिहारी वाजपेयी. आनी म्हणून देशभरा भितर फाल्यां तांचो 100रावो जन्मदीन आनी त्या निमित्तान वर्षभराचे कार्यक्रम हे वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान जातले अटल बिहारी वाजपेयीच्या संदर्भात. कारण आजचे नवीन पिढी जी आसा तांकां त्यांच्या संदर्भात खबर आसपाक जाय. ज्या नेतृत्वान आज आमी पार्टी व्हडली पार्टी जाल्ली पळयतात, आज प्रत्येक राज्या भितर सरकार आमी पळयतात, प्रत्येक जगा भितर हायेस्ट मेंबरशीप आमी पळयतात. पण ह्याच्या फाटलें जर कोण जर कारण आसत जाल्यार ते अटल बिहारी वाजपेयी. आनी म्हणून आज आमी ह्या पूर्व संध्येक तेंची याद करता आसतना आमी तांकां श्रद्धांजली दितात. आनी तांच्यांनी कार्य केल्लें जें आसा तें आज आमचे मदीं नात, पण तांच्यांनी कार्य जें केल्लें आसा तें सदोदीत सगळ्यांक समर्पीत उरतलें, सगळ्यांक यादगार अशें उरतलें. इतलेंच सांगता आनी म्हजें उलोवप थांबयता. देव बरें. धन्यवाद. आता हांव मागता आमचे स्टेट प्रेसिडेंट सर दामोद कुलकर्णी. आयज अटल स्मृतीच्या निमतान आमी अटल बिहारी वाजपेयीच्या जन्मदिसाच्या पयल्या दिसा पूर्व संध्येक आमी एकठांय जाल्यात. हांगा ज्या जाग्यार आमी एकठांय जाल्यात त्या जाग्याक ताचे वयर जो ब्रीज आसा त्या सेतूक नांव आसा अटल सेतू. आनी हे अटल सेतूच्या मेमोरियल म्हणजे तांच्या यादस्तीक दिल्लें नांव आनी ताच्या पांया कडेन आमी आज अटल संध्येक पूर्व संध्येक आमी हो दिपोत्सव साजरो करतात. ह्या प्रसंगी आमचे मदीं आसात आमचे राज्यसभेचे खासदार आणि पूर्व भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद शेट कानावडे, त्याच बरोबर आमचे आमदार संकल्प आमोणकर, नवीन जिल्हा पंचायतीच्या सदस्य आमचे बाय गौरी कामत, त्याचबरोबर आमचो जिल्हा पंचायतीचो दुसरे क्रमांकाचो सिद्धेश श्रीपाद नायक आणि सगळे बाकीचे सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते. अटल बिहारी वाजपेयी हे नाव समेस्त भारतानच न्ही तर सगळे जगाचेर प्रसिद्ध आसा. असे क्वचितच मनशां आसा की जन्माक येतात आणि आपले एक नाव दवरून वतात आणि आमी खूब लक्की आसात कारण अटल बिहारी वाजपेयी हे फक्त भारतीय जनता पार्टीचेच न्हय तर समेस्त भारताचे आणि त्याचबरोबर जगाचे एक प्रेरणास्थान जालें. तांणी जो वावर केलो तो कार्यकाळ आसा त्या कार्यकाळाक 100 वर्सां आता तांचे जन्मशताब्दीच्या निमतान आमी याद करतना भारतरत्न तशेंच तांकां मानद डॉक्टरेट मेळिल्ले अशे एकमेव पार्लिमेंट्रियन म्हणजे हांगा सांसद म्हणून पार्लिमेंट्रियन उत्कृश्ट पार्लिमेंट्रियन म्हणून गौरव केलो आणि त्याचबरोबर अनेक देशाचे गौरव प्राप्त जाल्ले असे अटलजी आमचे खातीर भारतीय जनता पार्टी खातीर एक उर्जा स्रोत आसा. तांचो वावर फक्त राजकीय हाजे मळाचेर आमी न पळयता, तांचो सामाजीक आणि त्याचबरोबर ते एक हळव्या मनाचे कवी आशिल्ले. तांचो कविता संग्रही प्रसिद्ध जाल्लो आसा आणि त्याचबरोबर तांच्यो अनेक कविता काय पद्मजा हाणें संगीत स्वरबद्ध केल्ले आसा. आणि अटलजीच्या वावराक मुद्दामूच याद करता. आमी जे आयज व्हडले व्हडले हायवे पळयतात 4 लेन 6 लेन ते खरें म्हणल्यार अटलजीची देण आसा. स्वप्नील स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना अशें ताचें एक व्हडलें नांव आशिल्लें. ताका गोल्डन क्वाड्रिलेटरल म्हणटाले आणि ताची पायाभरणी तेन्ना तांणी इतलेच कारणां खातीर घातिल्ली की सगळ्यात वाहतूक वेवस्था वेवस्थीत जावची,
डिझलचं खप प्रमाण हें आसा तें कमी जावचें आनी त्याच बरोबर म्हाल वाहतूक जातना सोयीस्कर प्रमाणान रस्ते जर बरे आसले जाल्यार देश बरो जाता आनी देश बरो आसपाक जाय जाल्यार रस्ते बरे आसचे हें तांचें विधान आशिल्लें आनी त्या अनुसार तांच्यांनी अनेक योजना हाडल्यो. पण प्रधानमंत्री सडक योजना ही ग्राम सडक योजना ही तांचीच देण आसा. त्याच बरोबर त्या वेळाचेर अटल जो तांच्यांनी जो कनेक्टिविटीक लागून जो सेतू बांदलो तो म्हणल्यार हांगा लडाखाक आनी तो टनल जो आसा तो जगातलो सगळ्यांत वयर जो थंड हातून भितर काश्मीराक आशिल्लो टनल तो तांच्यांनी कनेक्टिविटीक लागून तो तयार केलो आनी ताजें लोकार्पण ते मागीर माननीय नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी तो पूर्णत्वाक व्हेलो. आनी एक म्हत्वाकांक्षी योजना घेवन हो मनीस जेन्ना वावुरतालो ताजे कडेन फक्त विजन आशिल्लें तें म्हणल्यार हें विकसीत भारताचें आनी तेच विकसीत भारताचें स्वप्न घेवन माननीय नरेंद्र मोदीजी फुडें वता. म्हाका याद आसा इंटरलिंकींग ऑफ रिवर्स हो तांचो प्रोजेक्ट जो आशिल्लो म्हणजे ज्या जाग्याचेर सुका पडटा त्या जाग्याचेर ह्या रिव्हर्सच्या माध्यमांतल्यान उदक व्हरप आनी ज्या जाग्याचेर तो चड पूर येता ह्या रिव्हराक लागून त्यातूंतलें उदकाचें प्रमाण कमी करून वेवस्थीत डिस्ट्रिब्युशन करप केदी व्हडली संकल्पना आनी केदो व्हडलो व्याप पण विजन आशिल्लो मनीसूच हें करपाक शकता. आनी म्हणून अटलजीक आमी याद करतना तांणी केल्लो तो चौफेर विकास आसतलो किंवा तांणी घातिल्ली बुन्याद आसतली त्या बुन्यादीक आमी आज स्मरतात. ह्या निमतान हो कार्यक्रम करतनाच आमी देशभरात सगळे कार्यक्रम चालू आसतना विविध मतदारसंघात संमेलनां जातलीं. त्या संमेलनान 3 वक्ते प्रत्येक विधानसभेत वचून अटलजींच्या व्यक्तिमत्वाचेर अटलजीच्या नितीचेर आनी त्याच बरोबर विकसीत भारताच्या स्वप्नाच्या संदर्भांतल्यान ताचो हें आसा तो फुडें व्हरतले वारसो फुडें व्हरतले ते युवा पिढीक कळपा खातीर मार्गदर्शन करतले. विविध स्पर्धेचें आयोजन केल्लें आसा तातूंत भितर प्रदर्शनी आसतली तांच्या जिवनाचो पैलू आसा तो दाखोवपाचो एक भाग म्हणून ते स्पर्धे हाजे रिल्स क्विज कॉम्पिटिशन्स रांगोळी आनी हे अनेक गोश्टी येणाऱ्या हातूंत भितर जातल्यो. आनी ह्या मळाचेर माननीय सर्गेस्त भारतरत्न डॉक्टर अटल बिहारी वाजपेयी हांकां याद करतना तांणी केल्लो वावर हो येणाऱ्या पिढीक कळचो. त्याच बरोबर तांच्या विचारांचो वारसो आनी तांच्या कामाचो नियाळ घेवन तरुणांनी फुडें वचचें आनी एक सक्षम आनी सदृढ आनी सशक्त भारत घडोवपाचें तांचें स्वप्न आसा तें साकार करचें इतलेंच सांगता आनी तीच तांकां खरी आदरांजली जातली. अटलजी सदांच आमच्या काळजान उरतले. अटलजी अमर रहे हें वाक्य जें आसा तें वाक्य संबंध भारतभर आसा तें फुडें वतलें कारण अटलजी अमर अनेक गजालींनी जातले ते म्हणल्यार इतिहासाच्या पानार तांची नोंद उरतली. संघर्शांतल्यान सत्ते कडेन वतना जे सगळे चड उतार तांणी पळयल्ले आसा तेही ताजो एक इतिहासाचो एका अभ्यासाचो एक भाग जावन आसा. विधानसभा पार्लिमेंटाचें भाशण आसूं किंवा तांचें मुंबईचे तांणी केल्लें एक पयलें वक्तव्य आसूं की अंधेरा छटयगा कमल खिलेगा हें वाक्य आमच्या आंगार कांटो हाडटालें आनी त्याच त्या निमतान अटलजीचें मार्गदर्शन आमकांय मेळ्ळें. आमी खूब लक्की आसा सदानंद शेट तानावडे आसतलो हांवूय आसतलो कारण आमी तांकां प्रत्यक्ष 2दा-3दा मेळिल्ले आसा. तांचे बरोबर शेक हँड केल्लो आसा आनी त्याच बरोबर तांचे मेमरीज आसा ते आमी काळजान जपून दवरिल्ले आसा. चिंतन बैठकीच्या निमतान इंटरनॅशनल सेंटरान ज्या वेळाचेर बैठकी जाताल्यो त्या वेळाचेर हांवूय थंय भाग आशिल्लो आनी तांच्या बरोबरचे च्या पानाच्या वेळाचेर तांणी केल्लें मार्गदर्शन आमी केन्नाच विसरपाना कारण त्याच हाचो वारसो घेवन आमी आतां फुडें वतात आनी ही येणारी जी पिढी आसा नवीन नवनिर्वाचीत सगळे लोक आसात जांची स्वप्नां खूब आसात तांणी तें घेवन फुडें वचचें अशें आवाहन ह्या निमतान करता. हे येणाऱ्या 7 दिवसाच्या उत्सवाक तुमी सगळे मोठे संख्येन सामील जातले आनी प्रत्येक मतदारसंघ वायज ज्यो संमेलनां आसतलीं त्या निमतान ते भागीदार जावन नवीन पिढी कडेन तांचो वारसो आसा तो फुडें व्हरतले अशी अपेक्षा करता आनी अटल बिहारीच्या पूर्वसंध्येक तांकां याद करतना तांकां पुष्पांजली दिवन आमी तांकां आमच्या प्रती आदरांजली वयता. अटल बिहारी वाजपेयी अमर रहे अमर रहे. बोलो भारत माता की जय. वंदे भारत माता की जय. भारत माता की जय. वंदे मातरम. वंदे
भारतीय जनता पक्षाचा भारत माता की भारत माता की वंदे वंदे As we come to the conclusion of it is my proud privilege to propose the vote of thanks. I thank our state party president, Sir Damu Naik, Rajya Sabha MP, Sir Sanatan Sheikh Tanavre, MLA Sankalp Amonkar, ZP Sir Siddesh Naik, ZP Ma'am Gauri Pramod Kamath, and our Panjim Mandal Adhyaksh Kundalik Shetty. Thank you.